देव बरो दीस दिवन आमकां सोमेस्तांक आमी सगळें सांडून तुज्या फाटल्यान आयल्या तर आमकां कितें मेळटा? हे सवाल पेद्रूचें जावन आसा. ताणें सगळें सांडून जेसू क्रिस्ताच्या फाटल्यान त्या पदवे खातीर तो आयिल्लो. पूण आमकां कितें मेळटा म्हणलें सवाल ताचें जावन आसलें आनी जेसू जाप दिता, तुका 100 वांट्यांनी तें मेळटा. म्हज्या नांवान सुवार्ते पासून जर तर तुवें कितेंय सांडलां जाल्यार 100 वांट्यांनी तुका मेळटा. मात्र न्ही फुडल्या जिवितांत तुका सस्नीक जिवीत मेळटा म्हणून जेसू क्रिस्त बसयता. आज आमचे सवाल तेंचो जावन आसा. आमी मागण्याक वेताव, मागणें करताव, मिसाच्या बलिदानाक वेताव, आमचे सकड नियाळ करताव, सकड करनासाव, प्रामाणीकपणी आमी करनासाव, तर आमकां कितें मेळटा म्हणून आमी वेताव. आज आमी जेजू लागीं वेचें ह्या संवसाराचें कितेंय भलायकी मेळटा गी, कितें दुडो मेळटा गी आनी संरक्षण मेळटा गी, ह्या संवसारांत आमी सुरक्षीत रितीन जियेचें म्हणून आमी जेजू लागीं वेताव. पूण जेजू आमकां सांगता ह्या संवसाराचें कितेंच तुमकां मेळना. बगर संवसारांत तुमी सगळें होगडायतल्यात. संवसारांत तुमकां कश्ट मेळटले, दगदनी मेळटली, सुवार्ते पासत हे मेळटलें, पूण तुमकां सस्नीक जिवीत मेळटलें. वय जेजू लागीं आमी हे जे सस्नीक जिविता पासत सस्नीक जिवीत मेळचें जेजू क्रिस्तांव मुखांतर मात्र आमकां मेळचें. आमच्या बऱ्या कामा वरवीं, आमच्या खंयच्याय दान धर्मा वरवीं, आमच्या मागण्या वरवीं, उपासा वरवीं आमकां सस्नीक जिवीत मेळोवंक साध्य ना. त्या सस्नीक सुखाक आमकां पावोवंक साध्य ना. जेजू क्रिस्त आमकां आयिल्लो सोडोवंक, आमकां सस्नीक जिविताक व्हरूंक, आमच्या प्रयत्नान जायनातलें जेजू क्रिस्त करूंक आयलो आनी आमकां त्या पातकाच्या कोंडातावन निकलायलें ताणें. आमकां त्या सैतानाच्या त्या कुतंत्रातावन आमकां ताणें सुटयलें. वय तें सकट जेजू क्रिस्तान केलां. आज हांव जेजू लागीं कित्याक पासत येता आसा? हांव आज कित्याक पासत जेजू लागीं येत आसा? जर तर सस्नीक जिवीत न्हय जाल्यार तुजो उद्देश खंडीत जावन तूं सुकलाय भावा, तूं सुकलाय भयणी. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत कितेंच दिवंक जेजू क्रिस्त येवना. 100 वांट्यांनी म्हणटा आसतना 100 वांट्याचें कितेंय आस्त दिवंक येवंक ना. बगर 100 वांट्यांनी ताचें सस्नीक जिवीत, ताचें जीव, ताचो जीव अनुभव करूंक दिवंक तुका आयला. आनी जर तर हें सत जर तर तूं जाणा जाताय जाल्यार मात्र तुका सस्नीक जिवीत मेळटा. जर तर तुका कळीत जायना जाल्यार तूं फुटींत आसाय. जर तर फोट तुज्या भितर आसा जाल्यार सत मात्र तुका सुटका दिता. आमेन.